सध्या शिवरमा इव्हेंट्स यूट्यूब चॅनलाचो हांव प्रोप्रायटर ऑफ सतीश. सद्याक आमी हांगा आसात मरिकम्मा देवस्थान शिर्शी. एक बरें हिस्टोरिकल देवस्थान हें. पळयात भायली सायड परिसर जो आसा तो काय बरो दिसता पळय, सुंदर असो. आनी हें 1688 बांदिल्लें हें देवूळ जें आसा, एक बरें हिस्टोरिकल देवूळ म्हणून जावन आसा ह्या कर्नाटका एरिया शिर्शी हांगासर. तेन्ना आमी हें तुमकां देवूळ भायली जो परिसर आसा तो दाखोवपाचो प्रयत्न खूब तेंपान आज ब्लॉगिंग करता. आज पयलीं हांवें थोडे व्हिडिओ केल्यात, आतां आमी व्हिडिओ तुमचे म्हाका दवरपाचो प्रयत्न. पळय सुंदर अशें कार्विंग, काय बरें अशें बेस्ट अशें देवळाचो परिसर. फामाद अशी देवी मरिकम्मा. आतां आमी पावल्ले आसात शिर्शी मरिकम्मा टेम्पला भितर. हें दाखयता तुमकां एक बरें सुंदर अशें देवूळ, फामाद देवूळ शिर्शी. काय बरें देवूळ. मुखार आमी भितर पावता आतां. पळयात सुंदर अशें देवळा भितर पावले आमी. पळयात काय बरें देवूळ. ह्या देवळाचो परिसर ह्या परिसरा भितर आमी पावल्यात. शिर्शी मदीं शिर्शी आमी पाविल्ले आसा. आसा हांगा मरिकम्मा देवी फुड्यान शिर्शी. तुमी जाणात एक रेडो फेमस आसता. रेडो हांगासर पळोवपाक तुमकां मेळटा. पळय ताका कितें तरी घालचें पडटा. तेणें कितें खालें जाल्यार घालता तें खालें जाल्यार तुजें काम कितें जाता अशें म्हणून ते कांयच दोश आसना. तेणें कितें खालें जाल्यार अशें म्हणटात.